हॅलो सगळ्यांक आज हॅपी इंडिपेंडन्स डे। तर तुम्ही आज पळयलें आसतलें की आज आमचे सगळे टॅक्सी भाव याके नॉर्थ ते साऊथ ईस्ट ते वेस्ट आज एका उलोक आज हांगासर पावले ते सगळे जाण। तरी थोडे वाटेक आसा कित्याक मातशें ट्रॅफिक आज जाम आसा, टुरिस्ट चड येयल्ले आसा। तरी आसतना टुरिस्टाची पर्वा ना करता की आपलो धंदो बीन सोडून देशाचो प्रेम कितलो आसा आनी गोंयचो प्रेम कितलो आसा तो दाखोवपा खातीर आज आमचे सगळे जाण हांगासर येयल्ले आसा। तुम्ही पळयतले कितलेच ड्रायव्हर येयल्ले आसा कित्याक तांकां स्वता देशाचो प्रेम आसा, तसो गोंयचोय प्रेम आसा, तसोच आमकां टुरिस्टांचोय प्रेम आसा। कित्याक टुरिस्ट येयल्यारूच आमचें कितें तरी पोटा पाणयाचें जाता। तरी आसतना ते सगळे आमी सोडून कशें म्हळ्यार आज आमी देशाचे भक्ती खातीर हांगा येयल्ले आसा। हो प्रोग्राम आमचो व्हेरी शॉर्ट प्रोग्राम जालो। इवन आमकां परमिशन सुद्दां कालूच सांजचें आमकां परमिशन मेळ्ळा। त्या खातीर आमी सगळ्यांनी चड देव बरें जावं म्हणटा कलेक्टर साहेबाचें, जे तेणी आमकां एसपीन तांकां सांगलें म्हटल्यार तेंचें उलोवप जालें आनी आयज आमकां परमिशन हांगा ग्रांट केलें म्हणून। तसोच आमचो पणजेचो PI आसा, तशेंच सगळे PSI आसा, तेंचें हांव देव बरें जावं म्हणटा की तेंच्यांनी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता ते 3 येवन रावल्ले बस स्टँडार। थंयच्यान तेंच्यांनी आमकां सामकें गायड करून आझाद मैदानान सुद्दां हाडले। हितून आमकां सदांच पुलिसांचो सपोर्ट आसता आनी आमी सदांच पुलिसांक सपोर्ट करता। म्हणून हांव सगळे जाण चड देव बरें जावं म्हणटा जे पळय मशिनरीज आमच्या वांगडा रावल्यो, जेणे आमकां इवन परमिशन ग्रांट केलें काल कलेक्टर साहेबान सांजचें, त्या खातीर आमच्या वॉट्सॅपाचेर आसा। ते साहेबांचे चड देव बरें जावं म्हणटा, इवन PIचे चड देव बरें म्हणटा। तशेंच हे सगळे भुरगे जे येयल्या आमकां असोच आमचो एकवट दाखोवया। आयजूच न्हू कायमचो आमी एकवट दाखोवपाचे खातीर अशें केन्ना एक रॅली बीन काडूंक जाय आमी। कित्याक म्हाका दिसता ही आमी खूब तेंपान फर्स्ट टायम 15 ऑगस्टाक रॅली काडल्या। ही मातशी क्वचित धाकटीशी दिसली आमकां, मात हांव तुमकां प्रॉमीस करता की फुडल्या 15 ऑगस्टाक हेच्यानी चड व्हडली रॅली आसतली। आनी एक हांव मातशें सरकाराक रिक्वेस्ट करूंक सोदता, सरकारा कडेन एक रिक्वेस्ट करूंक सोदता की आतां 20 ते 25 तारीख म्हणटा एक बरें डिसिजन येवपाचें आसा। आयज आमी आझाद मैदानाचेर आसा। आझाद मैदानार पावलो काय म्हाका एक उगडास येता। जो कोविडाच्या टायमार आमी एक हांगासर व्हडलो स्ट्रायक केलो आनी अशेंच आमी रावंड मारलेले, डेली 17 दीस रावंड मारलेले। ती परिस्थिती आमचेर सरकार कसोच हाडूंक दिवचो ना। हे हांव आज आझाद मैदानार रावन मागता सरकारा कडेन की ती परिस्थिती आमचेर आज हांगा हाडून दिवं नाका। ओके, थँक्यू, देव बरें जावं म्हणटा।